प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आवेसभोर 21 वळ 12 ते 19. पूण हें सगलें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतली, तुमकां देवस्थानाचे आदीं करून बणकोणींत घालून राजा आनी राजपाल्याच्या फुड्यांत ओडून व्हरून तुमकां धुमाळो दितली. म्हजे विशीं गवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक मेळटलो. म्हणटच तुमची राखण कशी करची ती आदींच फुडें तुमी चिंतचें न्हय म्हूण घट मनांत दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडूंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगल्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरीं दायरीं, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितली आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतली आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतली. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तीर रावात आनी अशें कोरें जिवीत तुमी जोडूंक पावतल्यात. देवाचें उतर हें देवाचो व्हड उपकार.